गुच्छ देऊन स्वागत करतो. तसे आणि आमचे सीपी एसीओ येयल्याक आमची सगळी कामां कंप्लीट जाल्लेली आसा. आमी इतले त्रास काडले पयलीं पेमेंटाक म्हण आमचे खरें म्हणजे पयलीं सदां देवाचो आशिर्वाद दामबाबाचो आमचेर सगळ्या वर्कर्सांक जे आयज आमकां हांगा हाडून आमचो मान सन्मान केलो. तुमचे खरेंच मना काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमचे पयशे हक्काचे पयशे आमी तुमकां दिल्या. आमी व्हडलें कांय करूंक ना. पूण हेचेर खूब जाणांचो हातभार आसा. आमचो चीफ ऑफिसर जो नेवो येयलो काल आउटस्टँडींग तेजे डावटूच ना. आमचो एसीओ बरे मनानसून सगळे स्टाफ जावन आमचो एटीओ जावन आमचे कावन्सिलर जावन सगळे बऱ्या मनानसून काम करता. आनी ही आमकां आयज हे आमकां दीस पळोवंक मेळ. आमी जे आमकांय दिसतालें पळय हे कितें हे आमचे वास्कोचे सगळ्यान मेन म्हटल्यार सारके हार्टबीट म्हटल्यार हे ना जाल्यार वास्को तुका ठप्पा. लोकांक उलोवंक काय न्हू. जेन्ना आमी 15-20 वर्सां पयलीं म्हणटात 350 वर्कर्स आमचे हाडलेले आनी 70 वर्कर्सान जे आमकां खरें हे काम करता आनी काम करून दाखयता. खरेंच तेंचे तोखणाय करपाची गरज आसा. आनी तुमच्या खातीर आयज वास्को खंय तरी क्लीन आसा. हांव चड काय उलयना. हांव खरेंच तुमी आमचो इतलो सन्मान केलो म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. आशिर्वाद आमच्या आमदाराचोय आसा, आमच्या मिनिस्टराचोय आसा. आनी अशेंच आमी काम करुया. आमी जे आउटस्टँडींग आमचे खंय ना खंय आतां पेंडींग आसले ते आतां येवपाक सुरू जाला. आनी आमचें एकूच लक्ष जेन्ना आमी हांगा वचून टाटा बाय बाय करतले नाल्यार फुडल्या फावटी जिखोन येतले ते हांव सांगूंक शकना. पूण वयता तेन्ना एक बाबा आमी हें करूंक वयतले बाबा फुडल्या हेका आमी कोणाचेर डिपेंड रावपाचें ना. आमी गोवोरमेंटाचेर डिपेंड रावपाचें ना. आमी आमचे सेल्फ सफिशियंट जावपाचें आमी अशें चिंतला. म्हणून आमी जाता तितले खंयचे पेंडींग आसा ते बेगीनचे बेगीन काम करता. हांव सीओकूय सांगता सीओचे कामा खातीर खरेंच वालो दिवपाक ताका बरें काम करता तो. तेन्ना अशेंच आमकां मात मदत करची आनी सगळें कितें आसा तें बरें जावचें. देव बरें करूं. गिरीश बाब बॅक टू बॅक 2 वर्सां चेअरपर्सन जालो. 7 तुवें रिकॉर्ड कलेक्शन केलो आनी पयलींचे पेन्शनरांचेंय सेटल केलें. आतां एसपीसीएलाचोय तुमी सुटावो सॉल्व केल्लो आसा. कशें तुमी आतां तुमच्या कार्यकाळांत कितले कामां घेतले आनी कशें तुमी आयज डेव्हलपमेंट केल्लें आसा ताचे बद्दल कितें सांगूंक सोदता? पयले सुद्दां म्हणजे कशें जे आउटस्टँडींग आसा ते खूब जाणांनी ट्राय केली. पळय कशें आसता ट्राय करता पूण खंय ना खंय तुका सक्सेसूय मेळना. तुका त्या खातीर तुजे पांयगुणय बरें जाय पडटा. आनी देवाच्या कृपेन म्हाजे पांयगुण बरें आसले दिसता आनी चीफ ऑफिसराचे पांयगुण आसले आनी त्या हेचेर जावपाची शक्यता आसली. म्हणून आयज खंय तरी आमी बऱ्या कामाक पावलेले आसा. आनी फुडें म्हाज्या हितून आसा जाल्यार बरीच कामां जावपाची वास्को सिटी आनी वन ऑफ द बेस्ट म्युनिसिपालिटी म्हणून म्हाका दिसता वास्कोचीच जातली. केल्लो आसा म्युनिसिपालिटी वर्करांचे क्लियर जाल्ले आसा. 7th पे कमिशन मेळ्ळो आसा. रिटायरांचे पेन्शन क्लियर जाल्ले आसा. कशें तुमी पळयता सर हे डेव्हलपमेंट? सगळ्यान पयलीं तांकां देव बरें करूं म्हणटा. एक्चुली अनएक्सपेक्टेड आसलें. हांवें चिंतूंक नाशिल्लें की तांच्यानी फक्त सांगलें यो आनी चल म्हणून. पूण अशें सन्मान करले हांवें एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें. पण तांकां सगळ्यांक देव बरें म्हणटा. थँक्यू म्हणटा. आनी तांकां हांव तांकां तें संभाशण आयकतालो म्हणजे कितें म्हणटा तें आयकतालो. हे सीओन केलें ना. हे तांकां इट्स अ टीम एफर्ट. हे सगळ्यांचो हातभार आयला. सगळ्यान पयलीं म्हणजे आमचो युडी मिनिस्टर आसा ताणें ती फायल क्लियर केली. सगळ्यान पयलीं तुमकां सांगूंक सोदता की बाबा हे जे क्लियरन्स जाल्ले आसा बिकॉज ऑफ दीस एचपीसीएल इशू जो रिजॉल्व जाल्लो आसा 7-8-10 वर्सांचो तो इशू आसलो. एक्चुअली मॅटर 12-13 स्टार्ट जाल्लो पूण लास्ट 7-8 वर्सांचो चालूच आसलो. पण सर म्हणलें की इट वॉज लकूय जाय तर टायमूय येवपाक जाय. सो आमी केन्ना दोगांय आसलो म्हणजे सर केन्ना सीपी आसलो आनी हांवें सीओ आसलो तेन्ना तो फायल क्लियर जाल्ली. आनी ताका लागून आमकां खूब हेल्प जालो फ्रॉम द युडी मिनिस्टर आनी आमचो लोकल वास्कोचो MLA. तांची ती फायल क्लियर करून आमकां दिली आनी आमचे हांगसर सगळे ते ड्यूज आसा ते क्लियर करपाक पावले. कितें जातालें की केन्ना हांव हांगसर सीओ म्हूण जॉयन जालो एक वायट दिसतालें की जे रिटायर्ड स्टाफ मेन म्हणल्यार कितें आसा ते रिटायर्ड स्टाफ जावले 5 वर्सां जावन रिटायर जावन गेले पूण ताका ते बेनिफीट मेळूना. एक्चुअली कितें जालें की रिटायरमेंट पयशे तुका गरज ना ते सेकेंडरी. पण कोणी रिटायर जाता पळय ताका ती पयशे पळोवपाची खूब इच्छा आसता. पूण ते दुर्दैवान हांवें आयकलें की 2-3 जाण जे आमचे रिटायर्ड स्टाफ जाल्ले ते एक्सपायर्स जाल्ले आसा. इट वॉज व्हेरी अनफॉर्च्युनेट. सो एक बारीकशें इमोशनल सुद्दां एक आसलें की बाबा तांकां ते व्यूज दिवपाक जाय जाता तितले बेगीन. सो म्हणून हांवें ते वीथ द रोल ऑफ द कावन्सिलर खूब सपोर्ट मेळ्ळो. अशें न्ही की फक्त हांवेंच केलें. कावन्सिलराचो सपोर्ट आसलो, एसीओ सुद्दां आसलो बिकॉज ही इज द सेकंड सिग्नेटरी तो सुद्दां अकाउंट्स फूल सगळे ते पळयता. सो
तांचो सपोर्ट आयिल्ल्या कारणान ते एचपीसी इश्यू क्लियर जाला आनी सगळ्यांनी फर्स्ट आमचे फेसान आमी ते रिटायरमेंट स्टाफाचे जे आसा ते ड्यूज क्लियर केले आनी हो जो आसलो मागीर ते आसले की जेन्ना आमी हांगसर खुबशे एफर्ट्स घेताले जशे ते आमचे जे लेबर आसा ते सरान म्हटलें अशें की तांचे जो खूब एफर्ट्स आसा आमी रिकवरी खूब केल्यो जेन्ना रिकवरी अशें जावपाक लागले तेन्ना आमकां कळ्ळें की तांचे जे 7th पे जे ड्यूज आसा ते आमचे पगारा शिवाय सुद्दां ते एक अमावंट जो उरता तो आमी क्लियर करपाक शकतात म्हणून आमी सांगलें की तुमकां न्यू इयर गिफ्ट दितलो म्हणून न्यू इयरा सारकें हांवें जानेवारी क्लियर करून दिलें आनी अशें पळोवपाक गेल्यार सद्या फायनान्शियल सिच्युएशन जी आसा पळय ती मातशी स्टेबल जाल्ली आसा एक नेक्स्ट 2-3 म्हयने लागून आमी सॅलरी सुद्दां दिवपाक शकतले अशें आमी सेल्फ सफिशियंट करून दवरलें आसा आनी हांव तांकां एकच रिक्वेस्ट आसा तांचे सगळे ड्यूज क्लियर जाल्ले आसा पूण असं कितें आसा की ड्यूज क्लियर जाले फक्त तुमचे पगार एवरी मंथ पडपाचो ती जबाबदारी आमची आसा पूण तुमचें काम जें आसा पळय तें एफिशियन्सी मातशी वाडोवपाक म्हणजे बरें आसा पूण कितें आसा इश्यू की आमी आतां नवे स्टाफ घेवपाक शकना आमचें कितें आसा की खुबशे ऑब्लिगेशन आसा नवे स्टाफ घेवपाक मातशें डिफिकल्ट जातलें पूण आतां आसा ते मातशें तेंची काम आतां जे करताले बरें करतात ते प्लस ते आनी मातशे एफर्ट्स घालून ते आनी रेवन्यू जसो येता तसो मागीर फुडें तेंचे डिमांड्स आसतले केन्ना आसा ते बी तांकां कितें एक्स्ट्रा दिवपाक मेळटले ते तेन्ना ते पळोवया पण कितें आसा की ताका लागून तेंचें काम मातशें तेंच्यांनी बरें करपाक जाय अशें तेंच्यांनी कंटिन्यू करपाक जाय सो दॅट आमकांय मातशें हेल्प जातलो आनी आमकां रेवन्यू येतलो आनी आमी तांकां सगळे ड्यूज दिवपाक शकतले फुडें सुद्दां टेम्पररी वर्कर्स आसा तांचे खंय तरी युडी मिनिस्टरान सांगलें की तांकां ऑब्जर्व करूंक मेळटा करतले सो टेम्पररी वर्करांचेर कितें तुमी पुटअप बी केल्लें आसा ऑलरेडी फायल जी आसा ती पावलेली आसा 40 जे लेबर आसा आतां आमी टेम्पररी घेवपाचे आसा आनी जे आमचे 10-15 वर्सां जाल्ली आमचे कडेन टेम्पररी कामाक आहा हांव मागता युडी मिनिस्टरा लागीं कित्याक तेंच्यांनी बेगीन जे 15 वर्सां जावन गेली भुरगे तांकां तरी खंय तरी मातशें फिक्स करपाची हेची खूब गरजेची गरज आसा आनी मातशें बेगीन करचें अशी आमची एक मागणी आहा सीपी एसीओ आनी आमचे मंत्री लोक हेंची खूब आभारी आसा की खूब आमचे इश्यू आसलेले ते सगळे सॉल्व जाले आनी आमी तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा इतलेंच देव बरें करूं